मोगचनो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत तुमकां आयच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक बरो येवकार मागता. तुमी सकड बरे भलायकेन आसात म्हण हांव पातयेता. पवित्रत्वेक उलो करून आयचो नियाळ आमी सुरू करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आज एप्रिलाची 22 तारीख, पास्का काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो बुधवार. जागतीक सृजनात्मकतेचो दीस म्हणून नमयाला. इंग्लिशांत वर्ल्ड क्रिएटिविटी अँड इनोव्हेशन डे म्हणून. आणि आयचो सांत आसा प्रागचो आदल्बर्ट, एक मिशनरी 956 इसवेंत चेक रिपब्लिकान जल्मलो तो एप्रिलाच्या 23 तारखेर 1997 इसवेंत पोलंडांत अंतरलो. आयची वाचपां वाचून तसो अर्थ समजूंक प्रयत्न करया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप 17 ते 26 पर्यंत. तो वळू श्रेष्ठ याजक आनी ताचे संगाती म्हणजे साधुसेव पक्षाचे सांदे धर्मदूतांचेर मोसरान भरले आनी तांकां शिक्षा दिवंक फुडें सरले. तांकां तांणी धरण बंदेसाळेंत घाले. पूण ते राती सुम्याच्या दारां उगडलीं आनी तांकां भायर काडन अशें म्हळें, वसा आनी देवळांत उबे रावा आनी हे नवे जिणये विशयंत लोकां लागीं उलया. इतलें आयकून दीस उजवाडचे आदीं ते देवळाक गेले आनी थंय शिकोवंक लागले. तितल्यार श्रेष्ठ याजक आनी ताचे पक्षाचे थंयसर येवन पावले. तांणी तक्षण सानेद्रीन सभा म्हणजे इस्रायेलाच्या मालगड्यांची जेराल सभा जमयली आनी धर्मदूतांक सभे हुजीर हाडूंक बंदेसाळेक जण धाडले. साळेची दारां उगडलेल्या वेळार धर्मदूत तांकां मेळ्ळे नात. देखून ते पाटीन धांवन वचून सांग लागले. बंदेसाळेक बिगाची बंदोबस्त बी सारकी आसलेली आनी दारां मुखार फारय उबे आसलेले. दारां उगडलेल्या वेळार भितर आमकां कोणूच मेळ्ळो ना. देवळाचो मुक्तेसर आनी प्रधान याजक हें आयकून धर्मदूतांक कितें घडलें जावयेत म्हूण चिंतूंक पडलें. तितल्यार कोण एकल्यान भितर येवन सांगलें, पळया, तुमी बंदेन घाल्ले ते मनीस आतां देवळांत आसात आनी लोकांक शिकयतात. इतलें आयकून पार्यांचो सरदार शिपायांक घेवन थंय धांवलो आनी तांकां हाडून आयलो. पूण लोक आपणाक फत्रायत म्हणल्या भियान तांणी तांचेर कांय जुलूम केली ना. देवाचे व्हड उपकार.
थोड्यो संगती आमी हांगासर समजूंक प्रयत्न करया. सडाऊत जावन संकश्ट पिडा आयिल्ल्या वेळार दोन रितीचो परिणाम जावंक साध्यता आसा. एक कितें म्हळ्यार आमचो भावार्थ देवाचेर आनिकी गूंड जावची साध्यता. दुसरें दंडळची साध्यता. वैगी हांगासर ह्या शिसांची जिणी आमी पळयली जाल्यार कितले तांकां सुवार्थे खातीर कश्ट सोसूंक मेळ्ळे जालो. आज तांकां जैलांत घालां आनी दूत येवन तांकां सोडयता. आनी सोडुल्लेंच तांणी खंय वचचें आसलें तांणी वोगेच रावून घरा वचचें आसलें. आनी मुखार म्हाका हें काम नाका, कशेंय एक सुटका मेळ्ळी न्हय आनी हांव म्हजेंतल्याक जियेता म्हणून घरा वचचें आसलें. पूण पळया, हे मनीस तांकां खंय बंदेन घाल्लें पळय तेंच फाटीं आयल्यात. हे मनीस तांकां खंय धरिल्लें पळया तेंच फाटीं आयल्यात. खंय तें? देवळाक. आनी देवळांत येवन तेंच काम परत्यान करतात. खंयचें? सुवार्थ परगट करची. पळय मुखार भोवन आनी भयणीनो, तांचें धैर्य, तांचे कमिटमेंट आनी आपणाच्या कामांतय तांकांची उर्बा. सुवार्थे खातीर कश्ट सोसूंक, जैलाक वचूंक ते तयार आसात. एक घडी आमकांच आमी सवाल करया. जेजूच्या उतरा प्रमाणे जियेत आसतना, सुवार्थेक खाल जावन चलत आसतना फूड करूंक मेळच्या कश्टांक उस्निकायेन स्विकार करूंक तयार आसांगी. दुसरी गजाल, तांकां धरिल्ल्या वेळार जावं दी वा जैलांत गेल्ल्या वेळार जावं दी, ते कांय भियेनात. मात्र न्हय, कांय प्रतिरोधी दाखयनात. प्रतिरोध म्हळ्यार रेसिस्टन्स. ह्या दिसांनी ह्या पिडे वरवीं जावची वा लोकांन अनुभव करची परिस्थिती तुमकां कळीत आसा, त्या विशयेन सांगचें म्हणना. पूण थोडे कडेन असले एक परिस्थिती आसा की जे कोणातय असली पिडा आसूंक साध्यता आसा म्हणून पोलिसांक वा दाक्तेरांक कळटा, तांकां व्हरून टेस्ट करूंक म्हणून आयिल्ल्या वेळार त्या लोकांनी आनी तांच्या परिसराच्या लोकांनी ह्या पुलिसांक दाक्तेरांक धरून मारच्या लोकांनी ह्या पुलिसांक दाक्तेरांक धरून मारलें आमकां कळीत आसा. असली घटना. अरे ते तुका जैलांत व्हरून घालते नात, बगार टेस्टाक व्हरते आसात. तर कित्याक दाक्तेरांक आनी पोलिसांक नर्सांक मारी ते कांय वायट करते आसात तुका? पण हांगासर जेजूच्या शिसांक धरूंक आयिल्ल्या वेळार हे तसलो कांय प्रतिरोध दाखयनात. प्रतिरोध कित्याक दाखयनात म्हळ्यार तांकां ते उजवाडाचे भुरगे आयच्या वांजेलांत आमी आयकता.
उजवाड आनी काळोखा विशयंत जेजू उलयता. खोटेपण आदारतेल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना, ताका काळोखाचो चुमोग जेजू म्हणटा. कांय बेना, कित्याक म्हळ्यार ते काळोखाच्यो करण्यो करते नात. खोटेपण तांणी आदारूं ना, त्या देखून कोणें धरल्यार न्ही, कोणें मारल्यार न्ही, कित्याक भियेचे. आमी नितळ आसा न्ही. एक बरो नियाळ करया मगाळ बोवन बिडिनो. एक बरो नियाळ करया मगाळ बोवन बिडिनो. हांव उजवाडान चलतांगी काळोखान चलतां. हांव उजवाडाचो मोग करतांगी काळोखाचो मोग करतां. सतान नितीन जियेत आसतना फूड करूंक मेळच्या समस्यांक हांव स्विकार करतांगी वा ताचे तावन पळापळ घेतां. आयचें किर्तन 34 30 देवाक उलो मारल्या वेळार तो कशें एका प्रामाणीक मनशाचें मागणें ऐकता म्हूण ह्या किर्तनांत सांगलां. उपरांत आमी तें मागया. आयचो उद्गार जुवांवच्या वांजलांतलो अध्याय 3 16वी वोळ. सर्वेस्पराक जय जय. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. ताका सतमानतेक सर्वेस्पराक जय जय. सांजुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. 3रो अध्याय वळी 16 तावन 20 आनी 1 पर्यंत. 3रो अध्याय वळी 16 तावन 20 आनी 1 पर्यंत. जेजून निकोदेमाक म्हळें, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. कोणाचोच नास जायना जावच्याक, बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही, बगार ताचे मोरिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. सतमानतेल्याची नीत जायना. पूण जो कोण ताका सतमानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सतमानिना. ह्या कारणां पासून तो ताची नीत जावन गेल्या. ती नीत अशी जातली, उजवाड संवसारी आयलो खरें. मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग केलो. खोटेपण आदारतेल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना, आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टीक पडनाये म्हणून तो उजवाडा चडशी येना. पूण सताचे वाटेन चलता तो देवाक मानता तेंच आपणें केलां म्हणून परगट जावचे खातीर उजवाडा चडशी येता. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. निकोदेम आनी जेजू मदें जावचें हें संभाशण आमच्या मोतींत आमी पिंतरावया. आतां आमी आयकल्लो तो सन्निवेश आमच्या मोतींत आमी हाडया. भोव बडिनो सप्लिमेंट्स म्हणून मेळटात मेडिकलांत. म्हळ्यार थोडे पोटी मोटे आसल्ल्यांनी आपणाची मोटाय जिरोवच्याक आनी जे कोण अस्कत बारीक आसात जोडचे पासत फिट रावचे खातीर.
असल्या खातीर थोडे पावडर घी, थोडी टॉनिक घी, थोडे गुळयो घी वा हेर कितें मेळटा ताका आमी डायटरी सप्लिमेंट्स म्हणटात. आता तसले सप्लिमेंट्स म्हणटात. आता तसले पॅकेट्स आमी पळयले जाल्यार थंय एक नोट बरोवन आसता, ताका डिस्क्लेमर म्हणटात. दिस प्रॉडक्ट इज नॉट इंटेंडेड टू डायग्नोज, ट्रीट, क्योर ऑर प्रिव्हेंट एनी डिसीज. म्हळ्यार जर तुवें काणिल्ली वस्त तुका उपकाराक पडना जाल्यार ती वस्त तयार केल्लो तुवें त्या मनशा वयर केस घालूंक जायना. कितें म्हळ्यार ताणें येदळूच थंयसर सांगलां. थोडे फावटी मॅगझिनांत, न्यूज पेपरार पुरा एडवर्टायजमेंट येतात आनी थंय पब्लिश केल्ल्या जायरातांक आमी जबाबदार न्ही म्हूण. हांव नमान बाळोक जेजू मॅगझिनाचो एडिटर जावन आसलो सुमार 8 वर्सां, आनी त्या संदर्भार अशें घडलेलें आसा. एक्चुअली एडवर्टायजमेंटार 8 वर्सां, आनी त्या संदर्भार अशें घडलेलें आसा. एक्चुअली एडवर्टायजमेंटार ताणें फट सांगिल्ली, पूण आमकां त्या विशीं कळीत नासली. आमी तो सत उलयता म्हणून तें एडवर्टायजमेंट. पूण उपरांत कळ्ळें की हो नितीचो मनीस न्हय म्हूण. पळय, नंतर त्या एडवर्टायजमेंटाक जे कोणें पब्लिश केलां पळय तो जबाबदार जाता. ह्या मुखांतर ती वस्त तयार केल्लो सांगता की ही वस्त खंयच्याक उपकारता, खंयच्याक उपकारना म्हूण. ताप आयिल्ल्याक तापाचेंच वखद घेवचें, शेळीचें वखद घेतल्यार जाता? जायना. आतां आयच्या वांजेलाक आमी आयल्या जाल्यार थंयसर एक डिस्क्लेमर आसा. कितें म्हळ्यार देवान आपल्या एकल्याच पुताक संवसाराक धाडलो बगार ताचे मोरिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. God did not send his son into the world to condemn the world, but that the world might be saved through him. Through him. ह्या मुखांतर जुआंव आमकां स्पश्ट करता की जेजू ह्या संवसारी कित्या खातीर आयलो गे म्हूण. कितें करूंक तो आयलो आनी कितें करनासतना रावोंक तो आयलो म्हूण. वॉट जीजस केम टू डू एंड वॉट ही डीड नॉट कम टू डू. जेजू कित्या खातीर आयला आनी जेजू कित्या खातीर येवन हे जुआंवच्या काळाच्या लोकांक कितलें गरजेचें गे तितलेंच आमकांय. कितें म्हळ्यार जायते फावटी ह्या बायबला विशयंत, वांजेला विशयंत आमकां नेगेटिव्ह चिंताप आसा, नकार. आमच्या देवा विशयंत आमकां जायतें भें आसा. ताका राग येता, तो शिक्षा दिता, तो फारीकपण घेता, तो शिराप दिता म्हूण. आनी प्रत्येक जावन आतांच्या संदर्भार दिता म्हूण. आनी प्रत्येक जावन आतांच्या संदर्भार असल्यो जायत्यो मेसेजीस व्हॉट्सॅपार येदळूच आशार पाशार जाल्यात आनी जाते आसात. बायबलान तशें सांगलां, बायबलान अशें सांगलां, हांगा तशें म्हळां, थंय अशें म्हळां म्हूण. आनी देवातय एका रितीचें भें उपजोनशें
हे मेसेजेस कारण जातात. त्या देखून आमची चिंता स्पश्ट करचे खातीर परत्यान आज जो हांव आमकां सांगता की आमकां नास जायचे म्हूण न्ही, बगाड आमी सासनीक जिवीत जोडुचे म्हूण. तो संवसाराची नीत करूंक आयिल्लो न्ही, आमकां सर्गांतल्यान भायर घालूंक आयिल्लो न्ही, बगाड आमकां सर्गाची दायजी करचे खातीर. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, हे चिंता पळोव आमच्या मोतीन सदांय आसाची. केन्ना आमी बारीच लो आसाव, म्हळ्यार केन्ना आमकां बेजाराय जाता, केन्ना आमकां दूख येता, केन्ना आमी एकसुरे आसता, दिसता म्हणून आमकां दुबाव येता. ह्या पुरा संदर्भांनी हे देवाचें वाक्य आमकां आदार दिचे, धैर्य दिचे आनी आमकां सुस्निकायेन मुखार वचूंक आदार जायचे. हे धैर्य दिचे आनी आमकां सुस्निकायेन मुखार वचूंक आदार जायचे. हे सेंटेन्स जावं आमच्या कुजनांत फ्रिज्जा वयर, जावं आमी भायर भितर वेताना मेळच्या बागला वयर बरोवन दवरया. तें आसचे नेगेटीव चिंता पळोव, देवा विशीं जावं दी, बायबला विशीं जावं दी, आमच्या धर्मा विशीं जावं दी, आमच्या सक्रामेंता विशीं जावं दी, तें वचोचें आनी आमी संतोश पावचे. कित्याक जर जेजूचेर आमी बरवसो दवरता, आमी कोणी नाश जावचे ना, बगार ताचे संगी आसतले. हांव खबर दुसरी आसा की म्हाका भोवन आनी भयणीनो, तर एक घडी बरो मौन रावून नियाळ करया. जेजू ह्या संवसारी कित्याक आयलो, म्हजे ते ह्या विशीं कसलें चिंतप. जेजूचेर बरवसून जेजूच्या उजवाडान चलोवंक हांव तयार आसांगी वा जेजूचेर दुबावन, जेजूचेर भियोन ताचे तोंड पयस वचोंक चिंता. आयचें किर्तन 30 आनी 4 देवाक उलो मारल्यार तो कशी आमचे मागणे आयकता म्हूण किर्तनकार सांगता. तर त्याच देवाक उलो मारुया. श्लोक. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सांगता म्हणया, कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. आसतलो ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या वंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. श्लोक. आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. म्हजे सोवे मेळोवन सर्वेस्पराची कीर्त गजया. एका ताळ्यान आमी सक्कड ताचें नांव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोवंक गेलो, तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सोरू म्हज्या कश्ट अनवरांतलें म्हाका ताणें निवारलें. श्लोक. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. ताचेर दोळे लावन रावतेले संतोश भरीत जातात. तांची मुखां मुळां लजेन केदींच भावनांत. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरां आकांतांतलो ताका निवारलो. श्लोक. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. वेडो घालन सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता सांबाळटा.
साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस करूच बागी. श्लोक. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो. श्लोक. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पुरान ताका जाप दिली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. आमी बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे एल्स्टन डेसा मूडबिद्रे, जेकब वेगस पेर्ने उप्पिनंगडी लेनिटा डिसोजा परप्पु नक्रे एलिजवाज मणिपाल एलिजवाज मणिपाल जेराल्ड लसरादो मुंबई डॉक्टर मियाय विलियम्स लंडन जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तांकां तुमचे सुमेस्तांचे नावी. तशें हो नियाळ ऐकतले पैकी कोण आज तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा, देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्या सांगता नेल्सन जॉन आनी ॲडी जॉली डिसोजा किन्नी गोळीतावन, वालेरियन डिसोजा आनी लविना वास मुडगेरेतावन लग्नाचो दीस संभ्रमतात. तुमकां शाबासकी कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमी मागता. तशेंच लायनल शरण मिरांदा कुलशेकर देवादेन जावन आजीक 1 वर्स सोमता. सर्वेस्पर देव ताका सस्नीक पिशेव फावो करून दी. सांगतच मोगाळ भोवन बडिनो, हो नियाळ ऐकतले सांगलांगी तांच्या कुटुंबांतले, तांच्या लागशिले थोडे कोरोना व्हायरसाच्या पिडेक वळख जाल्यात म्हूण आमचे मागणें तांणी विचारलां. भोवन बडिनो, ह्या पिडेस्तां पसोतो आमी प्रत्येक रितीन बडिनो, ह्या पिडेस्तां पसोतो आमी प्रत्येक रितीन मागया. तशेंच जायत्या नर्सांनी, हो नियाळ ऐकतल्या जायत्या नर्सांनी आमकां सांगलां की तीं काम करच्या आस्पत्रींनी असले पिडेस्त आसात आनी तांकां वखद दिवचें, तांची शुश्रूश करचें एका रितीन रिस्केचें काम. तरी ते करते आसात मोगान. तांचे पसोत आमी मागया. ह्या अवघडातावन तांणी देवान तांकां शाबीत राखचे पसोत. आप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी बडिनो, जर हो नियाळ तुमकां वेळार मेळना, कोण धाडटात ती धाडूंक वेळ करतात वा विसरतात जाल्यार तुमचें सगळें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सअप करा. हांव तुमकां तें सुको नासतना आदल्या दिसा रातीन फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.